दिसाक आम्ही सगळे हांगा जमल्यात आणि आमकां सगळ्यांक हांगा हाडल्यात आमचे सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय. 2 ताळयो तांचे खातीर आमी मारुया. काय कडेन हाका नवे वर्स म्हणटात, तिळगूळ घ्या, गोड गोड बोला अशें आमी म्हणटात. आज आमकां हांगा उलोवपाक आनी म्हाकाय हांगा उलोवपाक संद ह्या पवित्र अशा दिसाक मेळ्ळी. मनाकाजांतल्यान सिद्धार्थ बाबाचो उपकारी. एक वेगळे तरेन संकल्पना मांडप हे सिद्धार्थ बाबा कडल्यान शिकप. आज हांगा टॉयलेट ब्लॉक जो बारीकसो जागो आसा त्या जाग्याचो उपयोग करून कांयच आडखळ जायनासतना टॉयलेट ब्लॉक जाची खासा ह्या ग्राउंडार खेळपी भुरग्यांक ताचो उपयोग जातलो. वेगळी संकल्पना. 2 ताळयो तांचे खातीर जाफावतात. टेनिस बॉल आणि क्रिकेट बॉल दोन्ही म्हणजे टेनिस आणि सीझन हे दोन्ही खेळगड्यांक तितलीच उर्बा दिवचे खातीर ह्या दोन्ही खेळपा खातीर ह्यो पिची ताज्या खातीर ताळयो फावतात. नवी संकल्पना आमी नव्या वर्सां भितर आसात. म्हणजे काय कडेन हे नवे वर्स म्हणून मनयतात. आमी 2025 तेवूय बी नवे वर्स सुरू जाला. नवी संकल्पना, नवे विचार, नवी खेळगड्यांक उर्बा दिवपा खातीर आमकां मुजरत आयज सिद्धार्थ बाबान जिल्हा पंचायतीच्या वतीन आमकां हांगा मुजरत आपयल्यात. मनाकाजांतल्यान आमी तांकां एकदां उपकाराच्यो 2 ताळयो मारुया. आमचे मदीं आज आसात, तांकांय बी आमी ताळयो मारुया. आमचे मदीं आसात आमचे कुडचडेचे आमदार निलेश बाब काब्राल. ते मुजरत आयज ह्या 2-3 कार्यक्रमाच्या उक्तावणाक ते आयल्यात. उक्तावणी तांणी केले. 2 ताळयो तांच्या खातीर. आमचे मदीं आसात आमचे थळाव्यो सरपंच कविता गांवस देसाय आमचे मदीं आसात. ज्यो शेल्डेच्यो पंचायती आसात. सोल्डेच्या पंचायतीचे सरपंच कुस्तुदियो बाब फर्नांडीस आमचे मदीं आसात. एवेडे तशेंच आमचे मदीं पंच वांगडी आसात. म्हाका सगळ्यांची नांवां सारखी खबर ना, पूण आमी जोरान एकदां सगळ्यांक ताळयो मारुया. आमी फुलां तांचे मेरेन पावोवचे पयलीं जो आमचो बाब अमीर चिमोलकर आसा, जो आमचो पयलीं एक्स पंच आनी आतां सध्या तांची घरकान्न मिनाक्षी चिमोलकर आसात. आनी ही क्रिकेट, म्हाका दिसता ताका क्रिकेटीची खूब आवड आनी क्रिकेट प्रॅक्टीस पीच आसा पळय ही ताजी संकल्पना आनी ताणें धडपडून केला. तुमी पळयलां आसतलें, हांवें आयकलां, पूण ताणें केला. 2 ताळयो ताजे खातीर. आनी हांव चिमोलकर बाबाक विनंती करता की ताणें येवकाराचेर उलोवप करचें. गुड इवनिंग. सगळ्यात पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा सिद्धार्था, कित्याक अधिकार नासतना म्हाका ताणें हांगा येवकाराचें भाशण करपाक दिल्लें आसा. आज ताच्या फुडारपणा खाला, साऊथ गोवा झेडपीच्या फुडारपणा खाला जी 2 कामां ही ह्या भागांक जाल्यांत आनी ताचें लोकार्पण आज जाता. ताचें उद्घाटन करपा खातीर आज आमच्या मदीं मुख्य अतिथी म्हणून आसात गोंय राज्याचे भारतीय जनता पक्षाचे कुडचडेचे आमदार भोवमान्य श्री निलेश बाब काब्राल. हांव तांकां ह्या सोहळ्याक येवकार दितां आनी बरें आयुश्य मागतां. गेल्ल्या कोरोना नंतर एक ग्रेट वॉरियर असो आमकां प्राप्त जालो शेल्डे पंचायतीच्या झेडपीच्या नांवान. आनी गेल्ल्या 41 म्हयन्यांक खुबशीं कामां जी ह्या वाठारांनी घडलीं, अवेडे, शेल्डे आनी असोळ्या भागांक जी घडलीं, ते आमचे गांवचे आदले डेप्युटी सरपंच आतांचे झेडपी भोवमान्य श्री सिद्धार्थ श्रीनिवास गांवस देसाय हांकां हांव ह्या सोहळ्याक, तांच्या सोहळ्याक हांव तांकां येवकार दितां आनी बरें पॉलिटिकल आयुश्य मागतां. ह्या सोहळ्याक तशेंच उपस्थित आसात गांवची प्रथम नागरीक श्रीमती कविता उदय गांवस देसाय. मॅडम, तुमकां ह्या सोहळ्याक येवकार. असोल्डे गांवचे सरपंच किस्तोद फर्नांडीस हे ह्या सोहळ्याक आवर्जून उपस्थित रावल्यात, तांकांय हांव येवकार दितां. गांवचे डेप्युटी सरपंच प्रमोद देवप्पा गांवस देसाय एक महान क्रिकेटर ह्या ग्राउंडा वेले आनी आज त्याच ग्राउंडाचेर त्यांच्याच हातांतल्या
आज पयलो बॉल आमदाराक घाला अशें श्री प्रमोद देवप्पा गांव देसाय गांव येवकार दिता. म्हज्या शेल्डे पंचायतीच्यो अन्य वांगडी आसात. गणेमंडळ क्षेत्रांतले चेतन बाब देसाय तुमकां हांव येवकार दिता. निर्मलनगर वार्डाची पंच सदस्य मारिया मास्करेनस तुमकांय हांव येवकार दिता. गणेमंडळ पार्ट 1ची स्वरांजली हांव तुमकां येवकार दिता मॅडम. आनी काकुमंडीचे रॉकस्टार बबलू जोहान फर्नांडीस हांकांय हांव येवकार दिता. या सोहळ्याक तशेंच नवे नववाचीत अध्यक्ष म्हणून आमकां लाभिल्ले कुडचडे ब्लॉकाचे मनोज बाब नायक आज आसात. तुमकां म्हज्या ग्रामस्थां तर्फे हांव तुमकां येवकार दिता. आनी आदले आमचे अध्यक्ष जाणी गेली 5 वर्सां आमकां भरपूर सहकार्य केलें तशें विश्वासराव सावंत तुमकांय हांव हांगा येवकार दिता. आनी चूक जाली डेप्युटी सरपंच दीपश्री देसाय मॅडम तुम्ही ह्या सोहळ्याक मुद्दाम जावन आवर्जून हांगा उपस्थित रावल्या म्हणून तुमकां हांव येवकार दिता. टोनी बाब तुमकां हांव येवकार दिता. आनी म्हजी घरकान्न ती आसला सांगा तिकाय बी हांव येवकार दिता. म्हज्या गांवच्या लोकांनो आयचो दीस मकर संक्रांत. तुम्ही हिंदू बायलांचो आज आयच्यान हळदी कुकूम स्टार्ट जाता. आयज मकर संक्रांतीच्यो तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा. आयचो दीस तसोच आनी एक कारणां खातीर फेमस आसा तो म्हणल्यार विश्वांतली सगळ्यांत मोठी जात्रा फेस्टिवल हो महाकुंभ हो आयच्यानूच सुरवात जाता आनी अख्ख्या हिंदुस्तानभर तो मनयलो जाता. ताका गेल्ले वतात लोक त्याही महाकुंभाच्यो तुमकां हांव शुभेच्छा दिता. तशेंच आयच्या दिसाक आनी एक म्हत्व आसा. कुडचड्याच्या राजकारणां भितर केन्ना कोणें केलें ना अशें एक कार्य गेल्ल्या 2022 वर्सा जालें. आनी ते करपी कोण न्ही जाल्यार कुडचड्याचे आतांचे आमदार जे आतां आमच्या व्यासपीठार बी बसल्यात ते निलेश बाब काब्राल हांणी जी 2 टर्माची जी रिकॉर्ड ब्रेक्स आशिल्ली ती तिसऱ्या फावट आपूण निवडून येवन दाखोवन तांणी एक इतिहास रचलो. तो इतिहास मुखार जावचो ना. कित्याक महिला रिजर्वेशन आसा आनी कितें आसा तो इतिहास कोण बदलपाक शकचो ना. पण तो 2022 आनी आयचो संबंध कितें जाल्यार आयचो संबंधाचो एक वेगळो विचार आसा की आयच्या दिसाक 2022 वर्साक ताजे सगळे पंच सदस्य जे त्या टायमाले पंच सदस्य ताजे कावन्सिलर आनी ताजे म्हज्या सारख्या कट्टर कार्यकर्त्यांक घेवन ताणें चंद्रेश्वर भूतनाथ साकून पुरुष मारू पर्यंत आयच्या दिसाक ताणें नाल्ल दवरून आपल्या प्रचाराची सुरवात केल्ली. आनी ताजें फळ ताका मार्चाच्या म्हयन्याक मेळ्ळें. तो आमदार म्हणून निवडून आयलो आनीक मंत्रीपदय मेळ्ळें. मंत्रीपद मेळोवन खूब वायट कितें घडलें कोणें षडयंत्र रचलें तें आमचें ताजें नाका. पण आमचो आमदार आमच्या आमदाराच्या हातांत लास्ट दिसा पर्यंत एनवायरमेंट खातें आसूं PWD खातें आसूं हातूंत खूब जाणांक लाभ जालो आनी अशे आमचे हे आमदार आज आमकां मेळिल्ले आसात. हांव तांकां ह्या मुखाल्ल्या आतां उरिल्ल्या टर्मा खातीर शुभेच्छा दिता. आमी गेल्ल्या 30 म्हयन्या भितर ह्या भागांत सगळ्या पंचांनी विविध विकास कामां केली आनी आपल्या मनाच्या इच्छे प्रमाणान केली. पण गेल्ल्या 30 म्हयन्याक उरिल्ल्या 30 म्हयन्याक आमच्यो खूब अश्यो इच्छा उरल्यात ज्यो आमदाराच्या सहकार्यान आमच्यो पूर्ण जावपाच्यो आमची आस आसा. म्हज्या वॉर्डा भितर एक फुटसालाची जी फायल गेल्ल्या कितल्याशा म्हयन्या पासून IDA खात्या भितर आडकून पडल्या त्या फायली खातीर हांवें आमदाराक आज मुद्दाम म्हणून हांव ताका सांगता की म्हजी एक फुटसालाची फायल आसा ती तुमी पास करून दिवची आनी म्हजें काम करचें. लास्ट सांगता आसतना इतलेंच सांगता गांवांत पंच जातात सरपंच जातात ZP जातात आमदार जातात. पण प्रत्येक वेळार जेन्ना जेन्ना कितें कितें जाता तें बरें जाता आनी तो निवडून येयल्लो मनीस आसता आनी तो निवडून त्या भागा खातीर दिल्लो गेल्लो मनीस आसता तो तुमचो मनीस आसता. तुमी ताका निवडून दितात. पण वातावरणा भितर कितें तरी कितें वायट घडटा ताजेर तुमी लक्ष दिवची गरज ना. एक म्हण म्हणून हांव म्हज्या भाशणान सोंपयतां
KFC में बैठ के केक पिज्जा खाने वाले और केक खिलाने वाले कुछ तो कहेंगे, हमें उसके बारे में सोचने का नहीं है, हमें आगे जाने का है, हमें हमारा गांव देखने का है, हमारे गांव का विकास देखने का है. इतले सांगून हांव 2 उतरां सोंपयतां. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरे करू अभय बाप. इष्टांनो, सकारात्मक दृष्टिकोनातून जर तर आम्ही पावला मारली, म्हणजे जसे आता चिमुलकर बाबांनी सांगला, वाईट गजाली कुशीक दवरून नव्या गजालीकडे, नव्या विचारान, बऱ्या विचारान, सकारात्मक विचारान आम्ही पावला मारूया, मुखार या आणि जैत जोडूया. आमच्या मेरेन जे माणूस हांगा आयल्यात तांच्या मेरेन आम्ही फुलाच्या रूपातलो मोग आम्ही पाहूया. आमच्या मध्ये बाय स्विझल आणि सोमिया हांकां विनंती करता की तांणी फुलाची भेटवण करची, फुलाच्या रूपातलो मोग आमच्या मानेस्ता मेरेन पावोवचो. पयली सुवातेर आमचे आयचे ह्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे कुडचडेचे आमदार निलेश बाब काब्राल हांच्या मेरेन आमी मोग पावोवया. झाडाचे रोपटे फुलान बरे नटलेले सजलेले अशें तांच्या मेरेन पावोवया आणि तांकां येवकार दिवया. फुडल्या सुवातेर आमचे मदीं आसात आमच्यो ह्या वाठाराच्यो सरपंच प्रथम नागरीक कविता हांच्या मेरेन आमी फुलांच्या रूपातलो मोग पावोवया. यो सरपंच अशपया फुडें या. आमच्या मदीं आमचे झेडपी ह्या वाठारांतले सिद्धार्थ बाब तांच्या मेरेन आमी फुलाच्या रूपातलो मोग पावोवया. 2 ताळयो तांच्या खातीर, कारण ही सगळी कार्यावळी एका वेगळ्या आगळ्या रितीन तांणी हांगा हाडल्यात. मनाकाजांतल्यान तांकांय बी येवकार. मुखावेली सुवातेर आमचे मदीं आसात ह्या वाठाराचे डेप्युटी सरपंच आनी बरे खेळगडे प्रमोद गांवस देसाय हांचे मेरेन आमी फुलाच्या रूपातलो मोग पावोवया. चिमुलकर बाबान माझी थोडीशी काम सोंपें केल्लें आसा की सगळ्यांची वळख करून दिल्ली आसा. येस, आमी फुडें या. आमचे असोल्डा गांवचे सरपंच की सुदीबाब फर्नांडीस हे आमचे मदीं आसात, तांचे मेरेन फुलाच्या रूपातलो मोग पावोवया. तशेंच आमच्या असोल्डा पंचायतीची डेप्युटी सरपंच दीपश्री नाईक आमचे मदीं आसात, तांकांय बी आमी फुलांनी येवकारूया. तुमचे ताळयो चालू आसूनी. मुखार आसा आमचे कडेन ह्या थळाव्या वाठाराची पंच मिनाक्षी अमी चिमुलकर हांचे मेरेन फुलांच्या रूपातलो मोग. ह्या पंचायतीचे आणि पंच मेंबर स्वरांजली नाईक तांचे मेरेन फुलाच्या रूपातलो मोग पावोवया. चेतन बाब देसाय आमच्या मध्ये आसात, ह्या वाठाराचे पंच, ह्या पंचायतीचे पंच चेतन बाब देसाय तांचे मेरेन फुलाच्या रूपातलो मोग. मारिया बाय फेर्नांडीस हेही पंच मेंबर आमच्या मध्ये आसात. असोल्डेचो पार्टीचे आताचे अध्यक्ष आणि आदले अध्यक्ष दोघे जाण आसात. पयलीं आमी आताच्या अध्यक्षाकडे. इश्टानो, खेळ आणि हो खेळा खातीर ही पीच खासा तरणाट्या भुरग्यां खातीर खेळा मळार जैत जोडपा खातीर. खेळ म्हणलो की जैत आणि हार ही आयलीच. जैत जोडलें जाल्यार इनामां मेळटलीं आणि हारलो जाल्यार कितें तरी अनुभव मेळटलो. पूण खेळा मळार जैत आणि हार ही आसताच आणि जिखपा खातीर यत्न करप हेंवूय तितलेंच गरजेचें आसता. खेळ म्हणल्यार उमेद, खेळ म्हणल्यार धादोसकाय, खेळ म्हणल्यार तळमळ, खेळ म्हणल्यार जैता कडेन वाटचाल, खेळ म्हणल्यार एकामेकाच्या हातान हात घालून फुडें चलप, खेळ म्हणल्यार आमच्या आरोग्याची तंदुरुस्ती. ह्यो सगळो खेळ जाय आणि त्या खातीर आमच्या झेडपीन ही संकल्पना आणि तुमच्या मेरेन हो खेळाच्या रूपातलो मोग हाडिल्लो आसा. आयज आमच्या मदीं ह्या सुवातीचेर आमचे डेप्युटी सरपंच आसात, जे एक खेळगडे आणि भरपूर खेळा भितर तांचेय बी प्रेम आसा आणि जैत जोडटा. खेळा बरोबर राजकारणाकय ताणें जैत जोडला. ते आदले सरपंच, आताचे सध्या डेप्युटी सरपंच, क्रिकेट खेळटा आणि आमच्या सिद्धार्थ बाबा फाटल्यान सदांच आसा. 2 ताळयो तांचे खातीर मारूया. ते उबे रावल्यात तुमचे मुखार प्रमोद बाब देसाय. दोन्ही पीच आणि आमचे टॉयलेट या इनोव्हेशनाक आज हाजीर आहा आमचे आमदार निलेश काब्राल, जिल्हा पंचायत चेअरपर्सन
बाब सिद्धार्थ, आमची सरपंच बाय कविता देसाय, हिंगाची पंच बाब मीनाक्षी, बाब असोळेचो सरपंच बाब किस्तोत बाब, डेप्युटी दीपाश्री बाब, आमचो अध्यक्ष आमचा न्यूज मनोज बाब, आणि आदलो आमचो अध्यक्ष सावंत विश्वास सावंत, तशेंच आमचे पंच चैतन मारिया आणि आमचे शरंजली, तशेंच आमचो बबलू आणि आमचो टोणी बाब, आणि मुखार सगळे जमले आमचे भावानो आनी भयणानो. आज म्हाका खुशी दिसता कित्याक आमच्या सिद्धार्थान ह्या 4 वर्सांक भरपूरशें काम केल्लें हांवें. एक शेल्ड्यां कशें केल्लें हांवें, आज असोळडा धरून ते शेळ्ळे अवेडे प्रत्येक वाठारांत ताणें बरें काम केलां. चिंतोन ना आमचे भशेन गटरांच केले अशी म्हणून ना, हांव सारकें उलयता हें करता कळ्ळें तुका. तेणे बरें चिंतून आपलो डेव्हलपमेंट मुखार व्हेल्लो आहा. कित्याक फुडाराक हे लोकांक दिसूंक जाय. कित्याक पिच करप, तशेंच तळ्या बेळार आमचे डेव्हलपमेंट, मागीर देवळार शेडयो, अशी भरपूरशी काम केलें हेणी. हांव हलो दिता सिद्धार्थाक बाबा अशेंच काम मुखार व्हर आनी अशेंच तूं एक बरो लिडर जावचो. तशेंच ह्या पिच केल्ले आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बाब अमित चिमुलकार आनी आमचो दुसरो एक कॉन्ट्रॅक्टर तेणें बरें काम केल्लें आहा. सारकें दीस रात उबो रावन. आनीक म्हाका दिसता की तेणें अशेंच काम करचें. आनीक एक ग्रावंडाचो आनी काम आनी उरलें थोडें म्हाका तेंय करून घेवचें. बाब मिनाक्षी पंच हिंगाची, आनी हें काम करून घे. आनीक आनी चड उलयना, 2 शब्द काबार करता म्हाजे म्हाका उलोवपाक दिले बद्दल. देव बरें करूं. कांय जाण चड उलयनात, काम चड करतात. 2 ताळयो प्रमोद बाबा खातीर. एक सुचोवणी आसा, म्हणजे खोशेची गजाल. खुर्चे खातीर खंय सगळी झगडीं जाता वयल्यान हांगा पर्यंत, आनी हांगा खंय खुर्चे खातीर एक नंबर घातला. 90 खुर्च्यो आसा आनी एका खुर्चेक खंय प्रायज मेळटलें. खुर्ची सोडनाकात, खाली बिल्यार लायना बसून घेयात. कित्याक खुर्चेक प्रायज आसा आनी प्रायज बरें मोठें आहा. आतां मातशी क्युरियोसिटी जाली. आनी खुर्ची ना तेंच्यांनी कितें करप काय असो प्रश्न येतलो. पूण 90च खुर्ची आसा आनी तातूंत भितर प्रायज आसा. ही तुमचे खातीर सुचोवणी. लास्ट मेरेन खुर्ची सोडपाची ना. आनी एक खेळगडो आमचे मदीं आसा. म्हाका दिसता चडशे खेळगडे महिला सुद्दां पयलीं खेळटाले काय खबर ना, पूण आमचो कुस्तुदेव बाब हो पयलीं खेळटालो, बरो फुटबॉल प्लेयर. आनी खेळा भितर बरी जैत ताणेंय बी जोडला. आनी खेळा बरोबर खेळा विशयान कितेंय जर तर आसा खेळाच्या संदर्भात जाल्यार पयलीं आदार करपाक तो पावता. असो आमचो कुस्तुदेव बाब जो आमचो असोळडा पंचायतीचो सरपंच आसा. तांकां विनंती करता की ह्या वेळार 2 ताळयो तांचे खातीर मारा. कारण खेळगड्यांक आदार करपी जाय. खेळटा खेळटाय बी खेळटा आसतना नव्या भुरग्यांक घडोवपा खातीर आदार जाय. तो आदार तो करता, जावं तो पयशाच्या रुपान, जावं तो मानसीक दृश्ट्या, जावं तो आर्थीक दृश्ट्या, आनी पाठबळ दिवन. 2 ताळयो ताचे खातीर तुमचे मुखार आसा कुस्तुदेव बाब. जमलेल्यांक सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या टॉयलेट एंड नेट प्रॅक्टीस पिची इनॉग्रेशन आमचे मदीं हाजीर आसात आमचे लाडके आमदार श्री निलेश कबराल सर, आमचे शेल्डेचे झेडपी डेप्युटी चेअरपर्सन साऊथ गोवा झेडपी बाब सिद्धार्थ गावदेसाय, शेल्डेची सरपंच बाय कविता, ताचो डेप्युटी बाब प्रमोद, आसोळडाचे डेप्युटी सरपंच, हेर शेल्डेचे पंच मेंबर, आसोळडाचे पंच मेंबर, आमचो नवोच अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचो बाब मनोज, आदलो अध्यक्ष, आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते, सिनियर आदल्या प्रेसिडेंट, म्हज्या मुखार भाव भयणीनो, आनी तशेंच आमचे खूब रिपोर्टर. सांगपाची खूब उमेद भोगता. हांव पयले सुवातेर कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे सिद्धार्थ बाबाक बरो इनिशिएटीव घेवन हो टॉयलेट जावं वॉशरूम हो केलो. कित्याक आमी पळयता हिंगा खुबश्यो टिमी बाबा चलता, जावं स्कूल जावं कॉलेजीस जावं फुटबॉल गेम जावं क्रिकेट जावं व्हॉलीबॉल. जेन्ना खुबशे प्रॉब्लेम जाताले कित्याक आदी पयले हिंगा टॉयलेट आशिल्ले, कित्याक आमी खेळटा तेन्ना आशिल्ले, हे आतां खूब हें जाल्ले आसले आनी
खऱ्यानूच गरज आसली आनी हो वॉशरूम जावं टॉयलेट गेला खऱ्यानूच तुका कॉंग्रॅच्युलेट करता बरो तुवें इन्सिडंट घेवन हो केल्ल्या बद्दल. तशेंच ही पिचीज ह्यो भुरग्यां खातीर केल्यात. सांगपाचें म्हणल्यार सिद्धार्थ बाबाजी हांव खूब फावट सांगता एक बरो मनीस आमकां हे 5वो हो झेडपी 2000 टू टुडे आज पासून 5वो झेडपी सारकोच बरो काम करता. कित्याक आख्खे अवेडे पंचायत जावं शेल्डे जावं आसोळडा हितून 25 पंच आसात. 25 पंच तेजे बरे संपर्क करता आनी बरे तांकां ट्रीट करता म्हणून अशे प्रोजेक्ट जाता ते. सांगपाचें म्हणल्यार आमचे पंचायतीचो पयलो एक वॉशरूम केल्लो जावं टॉयलेट आमचे सातेरी टायमार हांव इनॉग्रेशन नासलो वॉलंटियरींग गेल्लो म्हाका चुकले ते थिंगाय आमचे पंचायतीन बरे प्रोजेक्ट केल्ले आसात दिसता. आनी तो प्रोजेक्ट कशें करप आमचो पंच कंट्री रेकमेंड करता आनी तो वचून पळयता पळोवन तो कितलो बजेट जाता पळयता आनी तो मागीर आमच्या आमदाराकूय मेळटा. तुका दिसता आमदारान केन्ना अशें आमदार बसता बाबा इतले पयशे पडटा म्हणून कित्याक ते हे प्रोजेक्ट तांकां बजेटान 15 लाखूच मेळटा कित्याक आमकां 10 मेळटा मॅक्झिमम तांकां 15 मेळटा. तशें करून आमचो एक शेलवणा बरो प्रोजेक्ट चिल्ड्रन पार्क केल्लो लास्ट टायम तो बरो खऱ्यानूच बरे प्रोजेक्ट म्हाका एप्रिशिएट करून दिसता. आनी अशी 4 वर्सां ताणें भरपूर कामां केल्लीं आसा आनी आतां 5वें टर्म तेजें चालू आसा. लोकांक ह्यो वाऱ्यावयल्यो खबरो येता कितें बाबा इलेक्शन तोंडार आहा डिसेंबरान कोण बसतलो काय कशें जातलें एसटी जातलें काय हें जातलें. म्हाका पळोवपाक गेलें पयर आमदारान म्हणलें आख्खे अवेडे शेल्डे आसोळडा गेले एकूच नांव येता सिद्धार्थ बाजीचें डिजर्विंग पर्सन नेक्स्ट हेका म्हणून. तसो तो काम करता कित्याक म्हाका दिसला कित्याक म्हज्या पॉलिटिक्सान असो झेडपी केन्ना पळोवंक ना. खूब जाले आमचे गांवचे जाले 2-3 वेळ जाले सगळे घेवन वयता सांगता सोदमयता. ताका लागून आमचो ग्रावंडा सारको आसोळड्याचो ग्रावंड सुद्दां करपासून खूब इवन तो शेल्डे पडटा तरी सुद्दां आमदारा लागून आमचे ते गुमदा तांकां रिक्वेस्ट करपाक खूब पाटी येयल्लो म्हज्या वांगडाक जावं आमचे देवस्थानां मेळपाक ते सुद्दां काम करपाक हांव ताका खूब देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताका लागून आमी ते थोडे काम जालें पार्टिशन जावन पावलें आनी आमचो तो ग्रावंड सुद्दां आमी दिल्लो आसा जातलो. आनी हांव एक हें करता की हो तुमचो शेल्डेचो वाठार बरो आसा सगळे सायडीन गांव आसा आनी भुरगे जर ऑटोमॅटीक खंयचे तर फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं व्हॉलीबॉल जावं जिम सुद्दां हिंग एनवायरमेंट इतलें बरें आहा कित्याक सरावंडींग सगळो गांव आसा. ताका लागून तुमी ह्या ग्रावंडाचो फायदो घेवचो भुरग्यांनी खंय बसचे सुवाते हिंगा क्रिकेट घेवची जावं सिजन आसा हें आसा चड उलयना इतलें आनी उलोवपी आसात. आनी एकूच हें म्हणटा की म्हाका हिंगा आपोवन 2 उतरां सांगून दिल्ल्या बद्दल हांव सिद्धार्थ बाबाचे आनी पंचायतीचे देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं किसो देव बाब. इश्टानो दृष्टिकोन बदलुपाक जाय. पळोवपाचो दृष्टिकोन किंवा विचार करपाचो दृष्टिकोन जर तर बदलीत जाल्यार नवी कामां घडूं येता. म्हाका दिसता म्हज्या भुरगेपणाक हो हांवें ग्रावंड म्हणजे कॉलेज टायमार हांगा पळयला हो कितें परिस्थिती आशिल्ली ती सराक खबर आसा किंवा प्रमोद बाबाक खबर आसा. आनी ही परिस्थितीन ह्या हांगा ग्रावंडार खेळटाले बी भुरगे कारण म्हाका दिसता थंय जावचे पयलीं हांगा खेळटाले तो हें जावचे पयलीं. आमच्या सिद्धार्थ बाबान वेगळो दृष्टिकोनांतल्यान हांगा हो वेगळे रितीन टॉयलेट ब्लॉक किंवा नेट प्रॅक्टीस करपा खातीर पीच तुमच्या मुखार उक्ती केली. आनी आतांच सुदेव बाबान तागेले झेडपी कॅरियर सांगले. हांवें सिद्धार्थ बाबाक सांगिल्लें तुगे सगळे कामाची लिस्ट दी म्हणून पूण हांवें आयकलां त्या प्रमाणे 21 कामां तांणी ह्या अवघ्या 4 वर्सां भितर जाल्ली आसा बरोबर. आनी सिद्धार्थ 21 कामां झेडपीक जंय कांयच पावर ना किंवा ना अशें उलयताले पळय थंय 21 कामां कशी जाली. सो धडपड जाय तळमळ जाय विचार जाय संकल्पना जाय दृष्टिकोन जाय आनी ह्या दृष्टिकोनांतल्यान नवी कामां घडटात. आनी शेल्ड्या वाठार जाल्ल्या कारणान ह्या शेल्ड्या वाठाराक ताचो चड फायदो जालो. शेल्डेचे पयली नागरीक आमचे ह्या वाठाराचे सरपंच कविताबाई गांवस देसाय हांकां विनंती करता की ह्या वेळार ताणें आपले विचार मांडचे. सगळ्यांक गुड इव्हनिंग. आयचे आमचे क्रिकेट नेट प्रॅक्टीस पीच आणि टॉयलेट ब्लॉक या इनॉग्रेशन सोहळ्याक आमच्या मध्ये हाजीर आसा आमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार बाब निलेश काब्राल सर तसेच आमचे झेडपीचे वायस चेअरपर्सन बाब सिद्धार्थ गावसे सर तसेच आमचे बीजेपी मंडळ अध्यक्ष मनोज नाईक सर
तसेच आमचे असोल्डे सरपंच किस्तूत बाब, तसेच आमचे आदले मंडळ अध्यक्ष विश्वास सर, आमचे या वार्डाचे पंच मेंबर बाय मीनाक्षी, आमचे असोल्डेचे डेप्युटी सरपंच बाय दीपश्री, आमचे पंच मेंबर असोल्डेचे बाब टॉनी, तसेच आमचे शेल्डे पंचायतीचे सगळे मेंबर्स बाब बबलू, स्वरांजनी, मारिया आणि बाब चेतन, आणि तुम्ही सगळे माझे प्रेस भाऊ आणि सगळेजण मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित रावलेले मोगाळ भावानू, भयणीनू आणि भुरग्यांनो, सांगपाक उमेद दिसता की खंयची गोष्ट जेन्ना आमी सुरवात करता तेन्ना एक पॉझिटिव्ह विचार घेऊन आमी वयता. जर खंयचोय विचार जर पॉझिटिव्ह असलो जाल्यार ऑटोमॅटिक पॉझिटिव्ह कामां जाता. जेन्ना ह्या आमच्या टॉयलेट ब्लॉका बद्दल आमच्या सिद्धार्थ बाबान हांगा आयडेंटिफाय केले, पळयले की हांगा टॉयलेट ब्लॉक बरे भशेन जावपाक शकता, तेन्ना जेन्ना तेणें म्हणलें तेन्ना आमकांय बरें दिसलें की बाबा झेडपी अंडर आमचें बरें कितें काम जाता तें खरेंच लोकां खातीर युजफूल अशें आसा. तशेंच आमचें हे पीच, हे दोन्ही कामां तेंच्यांनी झेडपी फंड्सान तेंच्यांनी एक बऱ्यापैकी एक मुखार सरून तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन केल्लेले आसा. आणि झेडपी आमची इनिशिएटीव घेता, खंयचीय गोष्ट आयडेंटिफाय करता, तेच्या फाटल्यान तेंचो सपोर्ट आसा, तो आमदारांचो सपोर्ट आसा, आणि आमदारय आमकां तांकां सगळ्यांक बरें कोऑपरेटीव करता. जेन्ना खंयच्या कामाक आमी सुरवात करता तेन्ना तेच्या फाटल्यान आमचो आमदाराचो हात आसता. तेका लागून आमचे हात आनी बळकट जाता आणि आपण मुखार आमी खंयचीय गोष्ट करपाक शकता. आणि खुबशे झेडपी फंड्सान आमची कामां जाल्लेली आसा. फॉर एक्झाम्पल गणेमड्डार, तशेंच आमचे असोल्डा पंचायत, परत आमचे शेल्डे पंचायत. हालींच आमी 2024 लास्ट डिसेंबर टायमार आमी एक नाकी पुरुष मठाचें इनॉग्रेशन केल्लें, आणि त्या इनॉग्रेशनाक तशेंच एक निडी अशी सामकी गरज असली अशें काम आमच्या झेडपीन तेन्ना घेतलेलें, आणि तेजें इनॉग्रेशन ऑलरेडी आमच्या हातान जाल्लें आसा, आमचे आमदार येयल्ले. आणि त्याच प्रमाणे त्याच्या उपरांत 2025 हे आता पहिले इनॉग्रेशन आसा. आणि सुरवातीचेच अशें जर इनॉग्रेशन जर आमी करपाक लागली जाल्यार म्हाका दिसता हेज्या मुखाल्ली जी कामां आसा ती व्यवस्थीत पार पडटली, आणि अशें इनॉग्रेशन सोहळ्याक आमकां हांगा परत परत येवपाक मेळटलें. अशेंच हांव देवा लागीं मागता की अशें इनॉग्रेशन सोहळे जायत रावपाचे आमच्या झेडपी फंड्सान, आमच्या आमदारा फंड्सान, आमच्या सरपंचा थ्रू, सगळे पंचायती थ्रू आमच्या कामां जावची, जेणे करून लोकांक बेनिफिट्स मेळटा. आणि हेचे बेनिफिट्स हांगासल्या भुरग्यांक खुबशा मोठ्या प्रमाणात मेळलेले आसा. आणि त्याच प्रमाणे हांगा आमचो हो ग्राउंडू आमचो सध्या कंप्लीट जावपाच्या हेजेर आसा. तो बेगीतल्या बेगीन जातलो, कारण त्या बाबतींत खुबशे इश्यू हांवें पयला येता आनी चालूच आसता, पण हेच्या मुखार ते आनी इश्यू जावपाना. पण तेजी तुमकां हांव एक हे दिता. सो हांव एक सांगपाक सोदता की जेन्ना खंयचेय जेन्ना आमी काम करपाक आमी जेन्ना फुडें रावता तेन्ना एक मोठो हातभार आमकां जाय पडटा, आणि ते फुल सहकार्य तुम्ही आमच्या झेडपीक केल्लें आसा, आमच्या आमदाराक केल्लेलें आसा. तेका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां मोठ्या प्रमाणान थँक्यू म्हणटा, आणि तुमच्या खातीर एक मोठ्यान ताळयो जावच्यो अश्यो हांव मागता सगळ्यां कडेन. थँक्यू व्हेरी मच. अशेंच कोऑपरेशन तुमचें आसचें, आणि अशें सहकार्य तुम्ही आमकां दिया. आमी सहकार्याक तुमच्या सगळीत आसा, कारण आमची फूल टीम आसा ती आमच्या आमदारा फाटल्यान आसा आणि तुमकां लागून काम करीत आसा. आणि हांव जास्त कितें सांगना, पण मुखाल्ली कामां आसा ती खुबशी झेडपी फंड्सान येवपाची आसा, आणि ते आमदारय सांगतले तुमकां, कारण मुखाल्ली खुबशी कामां येवपा आहा. ती झेडपी जेन्ना आमची इलेक्शना पयलीं ही सगळी कामां आमची कंप्लीट जातली अशें आश्वासन आमच्या आमदारान तशें आमच्या झेडपीन दिल्लें आसा. तेका लागून आमच्या आमदाराक आनी झेडपीक सुद्दां मोठ्यान ताळयो जावच्यो. आणि हांव जास्त कितें उलयना. 2025 आमी बरी सुरवात केल्लेली आसा. तेका लागून हांव आयच्या मकर संक्रांतीच्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आणि 2025 हो असोच हासत खेळत आसचो, आणि तुमी कोऑपरेशन आमकां दिया. आमचें कोऑपरेशन तुमकां सदीत आसतलें. इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. सरपंच कविता गांवस देसाय. टीम आणि एकामेकाच्या हातान हात घालून जर पावला मारी जाल्यार निश्चितच आमी जैता कडेन वतात. खेळा भितर जशें जैत जोडपाक जाय तशें राजकारणा भितरूय जैत जोडपाक जाय, आणि जैत जोडटा आसतना एकामेकाच्या हातान हात घालून सहकार्य करून जर मुखार पावला मारीत जाल्यार निश्चितच जैता कडेन आमी पावलां मारतात. संकल्पना वेगळ्यो आसल्यो, विचार वेगळे असले, मनान खूब दिसलें करपाचें अशें, आणि ते करपा खातीर सगळें जालें. तरी पयशे आसात, सरकारा कडेन पयशेय मेळ्ळे, पूण तें काम योग्य रितीन जावप
हे कॉन्ट्रॅक्टराच्या हातान आसता. कारण कॉन्ट्रॅक्टरान ते बरे रितीन जर तर केलें जाल्यार ते चड काळ टिकतलें. कॉन्ट्रॅक्टरान ते बरे रितीन केलें जाल्यार सगळ्यांक ताजो आदार जातलो, ताजो उपेग जातलो. क्रिकेट पीच जी आसा, जशें हांवें उदळूच म्हटलां की आमचे अमेय चिमुलकर जे आसात ते खेळा भितर रुची दवरितात आनी ताणें धडपडीन हें काम जावपाक जाय आनी बरे रितीन जावपाक जाय. आनी जितलें बजेट आसा ताच्या परस चड बरे रितीन आपूण कशें करतलो, कारण म्हज्या वाठारांतल्या खेळगड्यां खातीर ते जाय. आनी ताणी जी पीच जी आसा पळय न्ही ती आमचे बाब अमेय चिमुलकरान हें काम सगळें केल्लें आसा. 2 ताळयो ताचे खातीर मारूया आनी तांकां एक बारीकशी भेट आमी बुके दिवन तांचो भोवमानय करुया. हांव आयचे हो ल्हानसो भोवमान तुमी बरें कार्य केल्ल्या खातीर. बाबा उठा मापारी. हे आसात बिपिन मापारी, जाणें ह्या टॉयलेट ब्लॉकाचें काम केलां. 2 ताळयो तांच्या खातीर. सिद्धार्थ बाबाले खंयचेय काम करपाचे एक तळमळ जी आसा, तळमळ म्हणजे परस ते शिस्तीत आनी वेगळ्या रितीन आनी बऱ्या रितीन जावपाक जाय हे तांकां सदांच दिसता. म्हाजे कडेन हे सिस्टमॅटीक प्रोग्राम, सगळो प्रोग्राम सारको सिस्टमॅटीक तयार करून तो सगळो प्रोग्राम घेवन सिद्धार्थ बाब घरा कडेन आयलो काल, म्हणजे वेल इन एडवान्स. इतलें सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग करून सगळीं नांवां बिवां सगळें सिस्टमॅटीक सगळें प्लॅनिंग करून ताणें म्हाजे कडेन पावयलें. 2 ताळयो ताचे खातीर पावतात. 21 कामा बद्दल हांवें तांचें सांगलें तुमकां, पूण म्हाज्या ज्या नजरेक येता वता आसतना दिसता ते म्हणजे तळ्याचें ब्युटिफिकेशन. आनी ही तळ्याचें जें ब्युटिफिकेशन आसा 2 कामां ही म्हाका दिसता थंय गणपती बी पायतात आमी. सो अशे तरेन हो सुद्दां विचार करून थंयचें ब्युटिफिकेशन आनी थंयच्या जे गणपती पावपाक जो दर वर्साक उपेग जाता अशी कामां हातीन घेवन ती कामां करप हे खऱ्यांनीच तोखणाय करपा सारकें. तुमी ताची तोखणाय करतात, सगळ्यांनी तोखणाय केला. आमी 2 तोखणायच्यो ताळयो ताका दिवया आनी ताका विनंती करता ह्या वेळार तुमचे विचार मांडचे. आजच्या आमच्या क्रिकेट नेट प्रॅक्टिस पीच आणि टॉयलेट ब्लॉकाच्या उक्तावण सोहळ्यात आमचे मदीं आसा आमचे कुडचडेचे सगळ्याचे लाडके आमदार श्री निलेश बाब काब्राल, तशीच आमच्या शेल्डेची सरपंच कविता गांवस देसाय, आमचे असोल्डेचे सरपंच कुस्तोदियो फेर्नांडीस, आमचे शेल्डेचे डेप्युटी सरपंच प्रमोद गांवस देसाय, आमची असोल्डेची डेप्युटी सरपंच दिव्यश्री नायक, आमचे भाजपा कुडचडे बीजेपी मंडळाचे अध्यक्ष मनोज नायक, आमचे CCMCचे आदले चेअरपर्सन आणि काउन्सिलर आणि आदले अध्यक्ष कुडचडेचे बीजेपीचे अध्यक्ष विश्वास सावंत, आमचे पंच मेंबर या वार्डाचे आमची मीनाक्षी चिमुलकर, आमचे असोल्डेचे पंच मेंबर टोनी बाब, आमचो शेल्डेचो पंच मेंबर जोहान फर्नांडीस, आमचे शेल्डेची पंच मेंबर स्वरांजली नायक, तशीच आमची दुसरी पंच मेंबर मारिया, आमचे गडेमठाचे आमचे शेल्डेचे पंच मेंबर आमचे चेतन देसाय, आमचे जमिल्ले सगळे मोगाळ भावान भयणीनो, माझे फुड्याक आसले मुखार आसले आमचे पत्रकार बंधू, ज्येष्ठ आमचे नागरीक सगळे आनी मोगाळ भावान भयणी. एक म्हळ्यार पयलीं खरें मनांतल्यान तुमचे आभारी आसा हांव, कित्याक इतल्या शॉर्ट टायमा भितर तुमकां सांगलें आनी इतले संख्येन तुमी आयले आनीक मान दिल्ल्या त्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्याचे मनांतल्यान खऱ्यांनी आभारी आसा. चड करून आमचे पत्रकार बंधूचे सगळे आमचे 10 पत्रकार बंधू आमचे सगळे म्हाजे जे एक उल्याक म्हाका हांगा ह्या सुवाळ्याक आमच्या ह्या प्रोग्रामाक आयले त्या बद्दल हांव सगळ्या पयलींच म्हळ्यार आमचे पत्रकार बंधू 10 जाण सगळे आयिल्ले तेंचे सगळ्याचे हांव मनांतल्यान आभारी आसा. तुमकां एक उमेद जाता जे इनॉग्रेशन करता आसतना आमदाराच्या हातीन आमी आमचे हे क्रिकेट खेळपी आमचो प्रमोद बाब आसा आनी बाकीचे आमचे खेळपी कितलेशेच भुरगे आयज हांगा हाजीर आसात. पूण एक सांगता आसतना की लास्ट टायम सुद्दां ते प्रत्येक वेळार सांगताले हे एक पेंडींग आमचो एक इश्यू आसलो जो क्रिकेट हांगा ते प्रॅक्टीस करताले एवरी इवनिंग करताले आनी करता आसतना एक टेम्पररी स्ट्रक्चर सदांच बांदताले आनी स्ट्रक्चर बांदता आसतना खंयचे तरी जाळी बी हाडून ते बारीकशे स्ट्रक्चर बांदप आनी ते खेळप हे तेंचे चालू आसताले. आनी एवरी टायम हांव पळयतालो की पावस जालो जसो वारो आयलो वादळ आयले की ते स्ट्रक्चर मोडटाले आनी ते एवरी टायम परत तांकां 30-40 हजार खर्चून आमकां खंय तरी परत घालचे पडटाले. हो एक तांकां परत त्रास जातालो. म्हणजे खऱ्यांनी एक आमचो ह्या वाड्याचे आमची पंच मीनाक्षी चिमुलकर, आमचो अमेय चिमुलकर आनी आमचो प्रमोद बाब जो आमचो सदांच हांगा ह्या ग्रावंडार खेळपी तेंचे आनी भुरग्याचे सगळ्यांची एक मागणी आसली की आमकां एक पर्मनंट
स्ट्रक्चर जो क्रिकेट नेट प्रॅक्टीस पिचीचो पर्मनंट स्ट्रक्चर एक जावचो पूण त्यांची एक मागणी आसली आनी हांवें तांकां उतर दिल्लें की तुमकां हांव पर्मनंट बरो करून दिता. लास्ट टायम जेन्ना वादळ येवन जेन्ना तो पडलो तेन्ना हांवें सांगलें तांकां तुमी चड खर्च करून करनाका पूण थोडेशे टायम रावात पूण हांव तरी पर्मनंट तुमकां स्ट्रक्चर करून दिता. आनी त्या प्रमाणे आज पर्मनंट स्ट्रक्चर तांकां त्या जशें सांगलें तांकां 2 स्ट्रक्चर तेणें बांदून दिल्ले आसा. आनी एक सांगूंक बरें दिसता की तेमी म्हाका ही आयडिया दिल्ली आनी प्रमोद बाबान आयडिया दिल्ली की बांदता आसतना की 2 कर, कित्याक एक आमगेले ह्या वाठाराक अशें सिजन खेळटा आसतना कोणी जर तर खेळटा नेट प्रॅक्टीस पीच करता तर तेंचे खातीर तशें हें ना 2 म्हणटकीर एक तो पर्मनंट आमचो सिजना खातीर मॅट घालून तो सिजना खातीर एक पीच दवरची आनी एक टेनिसा खातीर पीच दवरची अशी संकल्पना आमच्या सगळ्याची आसली. ही म्हाजीच न्ही पूण आमच्या ह्या भुरग्याची सगळ्याची तकलेंतल्यान ही आयडिया आयिल्ली, ह्या आमच्या आमदाराच्या तकलेंतल्यान आयडिया आयिल्ली, प्रमोद बाबाच्या आनीक आमच्या स्थानीक पंच सरपंच हे सगळ्याच्या तकलेंतल्यान ही आयडिया आयिल्ली. त्या आयडियेंतल्यान आयज हे दोनी आमचे स्ट्रक्चर हे बांदून आमी हे केल्ले आसा. बांदता आसतना सदांच केन्ना कितें आसता की आमकां जर तर बरो कॉन्ट्रॅक्टर मेळत न्ही, बरो कॉन्ट्रॅक्टर म्हळ्यार हांव अशें म्हणटा मनांतल्यान काम करपी कॉन्ट्रॅक्टर मेळत तर सदांच आमकां कामूय तशें लोकांक बरें दिवपाक मेळटा. आनी आज म्हाका खऱ्यांनी उमेद जाता आमचे हे दोनी हो स्ट्रक्चर बांदता आसतना आमकां अमेय चिमुलकर जेणें हें काम केलां आनी करता आसतना जशें आपल्या घराक जशें काम करता, घरांतलें जशें काम करता त्या प्रमाणे ताणें काम करून घेतलें आसा. हांवें हरशें सांगता आसतना आमी हो एस्टिमेट करता आसतना आमी जसो करतात की एस्टिमेट करता आसतना आमचे थोडे बजेटाक बसना पूण ह्या हातूंक ताणें करता आसतना सुद्दां म्हाका याद आसा की पोनाक सगळ्यांनी सांगलें की पोना एक एकदां ताका क्रॅक्स येता, सिमेंटाक क्रॅक्स येता म्हणजे तेचेर ताणें रिसर्च केलें आनी आपल्या तकलेंतल्यान काडून ताका पोनाक जाळी घालता. ती सुद्दां आमच्या एस्टिमेटाक नासली पूण आपल्याच्या खर्चांतल्यान ताणें ही एस्टिमेटाक जाळी घालून घेतली. आनी म्हाका उमेद जाता की अशें जर तर कोणी काम करपी पंच मेंबर आमचे आसत आनी अशें करीत न्ही जाल्यार लोकांक आमकां जे लोकांक सांगलां तशें त्या तरेचें आमकां लोकांक काम दिवपाक मेळटा. आनी ते दिता आसतना कितलींशींच वर्सां ते उरतले ह्या तकलेंतल्यान ह्या संकल्पनेंतल्यान तें काम करप आसता. तें आज खरें काम बरें केल्लें आसा. त्या खातीर हांव ह्या आमच्या अमेय चिमुलकर आनी मिनाक्षी चिमुलकर हांकां हें काम बरें केल्ल्या बद्दल आनी निरीक्षण त्या हेतू केल्ल्या बद्दल हांव तेंच्या मनांतल्यान आभारी आसा. हे आमचे दुसरें काम जें आसा टॉयलेट ब्लॉक. हांव सदांच पयलीं साकून पळयतालो की आमचे केन्नाय हांगा गेम्स जाता, आमचे इंटर तालुका जाता, इंटर वॉर्ड जाता, इंटर विलेज जाता, तेन्ना गेम्स जाता. आमचे स्कुल्सची सरावंडींग सगळी स्कुल्स आसा तेंचे सुद्दां कितलेशेच गेम्स आसता आनी ते गेम्स आसता तेन्ना आमची गर्ल्स बॉयज सगळे जे गेम्स चालू आसता तांकां एक जो मेजर हांगा इश्यू जातालो तो टॉयलेट फेसिलिटी लागून. आनी तो जाता आसतना म्हाका दिसतालो की म्हाका सदांच मनाक आसलें की एक टॉयलेट ब्लॉक जो बरो तांकां यूज करपाक जातलो, सगळ्या भुरग्यांक जातलो तसो एक टॉयलेट ब्लॉक हांगा जावचो अशें म्हणून जेन्ना हांवें ती संकल्पना आमच्या आमदारा मुखार आनी आमच्या सरपंचा मुखार मांडली आनी आमच्या वाठाराच्या पंच मेंबरा मुखार मांडली तेन्ना तेणी ही खऱ्यांनीच बरी संकल्पना आसा आनी ती जावची अशें तेंच्याय मनांतल्यान हें जालें. आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका दिसता की हांवें जेन्ना हांवें ह्या पंचायतीक कितें जर तर काम करतलो अशें म्हणून मागणी घातली आसा तितल्याय खेपे तेणें म्हाका दिसता डिले करनासतना आमच्या पंचायतीन सेक्रेटरीन सगळ्यांनी मेळून म्हाका एनओसी दिल्ली आसा. आनी खऱ्यांनीच जर तर हांव मनांतल्यान आज पंचायतीचे आभारी आसा की ही सगळी तेणी आज एनओसी दिवन म्हाका आदार केला. त्या बद्दल ही सगळी कामां फास्ट जावपाक पावता. हो टॉयलेट ब्लॉक त्या संकल्पनेंतल्यान आयिल्लो आनी लोकांक ह्या हेजो यूज जावन म्हाका दिसता भुरग्यां खातीर ही फेसिलिटी बरी जावन पडटली. आनीक हो करता आसतना एक म्हाजी हें आसलें की मदलो जो तितलोच पार्ट आसा तो एक वेस्ट जातालो म्हळ्यार इल्लोसो कुडको उरतालो. वेस्ट म्हळ्यार कित्याक म्हणटा आनी कितें बांदपाक ते शकनासले म्हणजे तेणी सगळ्यांनी मेळून तो जागो एक आयडेंटिफाय केलो आनी हो जाग्याक जो जागो वेस्ट जायत नाल्यार बारीक जागा आसलो त्या भितर एक अशी फेसिलिटी दिवपाक पावली. त्या बद्दल हांव सगळ्याचे म्हाका सहकार्य केले त्या बद्दल हांव तेंच्या मनांतल्यान आभारी आसा. आज खंय तरी आमचे जिल्हा पंचायतींतली कामां जेन्ना जाता तेन्ना जिल्हा पंचायत आज हे म्हाजें 20वें आनी 21वें काम जिल्हा पंचायतींतले 4 वर्सां आनीक फुडें म्हाजी 10 कामाचे ऑलरेडी टेंडर जाल्ले आसात. आमच्या आमदाराच्या आनी पंचायतीच्या सगळ्याच्या सहकार्यान 10 कामाचे आज टेंडर जाल्ले आसा. येणाऱ्या म्हाका दिसता एप्रील म्हणल्यार तरी आमची तितले 6 कामां तरी 6 ती 7 कामां मॅक्झिमम कंप्लीट जावन आमी तेजें इनॉग्रेशन जातलें. आनी त्याच बरोबर 26 तारखेक आमचे जे आमचो जोहान फर्नांडीस बबलू तेणें आनीक आमच्या आमदारान आनी सरपंचान सगळ्याचे एक मागणी आसली की आमचे काकुमड्डे वयले पार्क उदयान ते सदांच तो उदय बाब आमचो रिपोर्टर आसा तो सदांच ते कवर करतालो पयलीं आनी कितलींशींच वर्सां जालीं ते पार्काक मातशी तशें पार्क आसले पयलीं पूण भितर फेसिलिटीज तशी हे नासली. आज ती अपग्रेड करून 26 तारखेक आमी आमदाराच्या हातीन ते इनॉग्रेशन दवरल्लें आसा
तुमकां हांव परत एकदा याद करतलोच, पूण आयजूय तुमकां सांगता 26 तारखेक सांजचे 5 इनॉग्रेशन जातलें. तुमी सगळ्यांनी थंय हाजीर रावचें. आयज खंय तरी आमच्या जिल्हा पंचायतीची कामां जाता आसतना पयलीं साकून फंड्साक खूब त्रास जाताले, नाजाल्यार ही सगळी कामां जाता तिचे जर फंड्स मेळ्ळे जाल्यार त्या प्रमाणे आमचें काम जाता. आनी हें करता आसतना आमकां जिल्हा पंचायतीक म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या सीएमान डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी गव्हर्मेंटान ह्या सिस्टमॅटीक जाय त्या टायमार आमकां फंड्स जिल्हा पंचायतीक साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा साऊथ गोवाचे सांगता वेळोवेळी दिले. त्या खातीर म्हाका दिसता आयज ही कामां अशी जावन पडल्यात आनी बऱ्यांतली बरी कामां आमी करपाक पावल्यात. त्या खातीर आमच्या गव्हर्मेंटाचे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हांव मनांतल्यान आभारी आसा की वेळोवेळी आमकां अशे फंड्स मेळपाक लागले म्हणून आमकां जिल्हा पंचायतींतल्यान काम जाली. ही आयज ही काम खरी जाता आसतना खंय तरी आमचो आदार आसता तो आमचो निलेश बाब काब्रालाचो. तेन्ना सगळी कामां ती कशी जावप कितें करप ते सिस्टमॅटीक तेंचे कडल्यान आमकां एडवायस मेळटा आनी गायडन्स मेळटा. त्या खातीर कामां जावपाक पावली. आयज आनीक चड वेळ घेनासतना ह्या दोनी कामाचे उक्तावण सुवाळ्याक तुमी सगळे जाण आयले आनीक ह्या कामाक तुमचे ब्लेसिंग्स दिले, ह्या कामाक तुमची हाजेरी लायली उक्तावण सुवाळ्याक. त्या खातीर हांव तुमचे मनांतल्यान सगळ्यांचे आभारी आसा. आमच्या दोन्ही कॉन्ट्रॅक्टर अमेय चिमुलकर आनीक बिपीन मापारी जेणी हे काम सुंदर केले. आनीक आमकां चड अशें म्हाका बाकीच्या कामाक येवन परत पळोवपाक पडटालें, पूण दोन्ही कामाक म्हाका चड अशें खऱ्यांनी सांगता पळोवपाक येवपाक लायला. इतली बरी काम तेमी केल्लें आसा त्या बद्दल हांव तेंचे मनांतल्यान आभारी आसा. आमची सरपंचाक आनी पंचायत मेंबर सगळे जेणी वेळोवेळी म्हाका सदांच सहकार्य केल्लें आसा. जेन्ना जेन्ना एनओसी मागला ना जेन्ना कामाक सहकार्य करपाक मागला त्या टायमार तेमी सगळ्यांनी सहकार्य केल्लें आसा. आमच्या आमदारान तर सदांच म्हाका तो गायडन्स दिता म्हणून ही कामां अशी बऱ्यांतली बरी कामां जावपाक पावता. तेंचे हांव सदांच मनांतल्यान आभारी आसा. ह्याय कामाक आनी फुडल्या कामाच्या तेंच्या गायडन्सा खातीर तांकां सतत आभारी आसतलो. आयच्या ह्या सुवाळ्याक तुमी सगळे आयले आनीक आयज खरें ही शोभा वाडयली त्या बद्दल तुमच्या सगळ्याचे आनी आमच्या पत्रकार बंधूचे परत एकदा तुम्ही परत इतले टायम रावले आमचे आयले त्या बद्दल सगळ्याचे तुमच्या मनांतल्यान आभारी आसा. थँक्यू. देव बरें करूं. सिद्धार्थ बाब, 21 कामां जाली आणि उरलेली 10 कामां म्हणजे 31 कामां जातली. बरो रिकॉर्ड आसा. ही लायट सुद्दां खंय पेटनाशिल्ली, ती खंय ताज्या प्रयत्नान ही लायटूय बी पेटली खंय. 2 ताळी ताजे खातीर ह्या उजवाडान आमकां हो कार्यक्रम घेवपाक मेळ्ळो. टॉयलेट ब्लॉक बांदलो किंवा ही पीच नेट बीट हे सगळे जाले, पूण हाजे सांबाळप किंवा ताजें लक्ष दवरप किंवा ताजें मेंटेनन्स हे खूब गरजेचें. आमी खुबशे अशे पब्लीक टॉयलेट म्हणजे सार्वजनीक जेन्ना जाग्यार आसतात ते सगळ्या खातीर उक्ते आसता तेन्ना ताची कितें परिस्थिती जाता ही आमी पळयल्या. आज म्हाका दिसता हे पंचायत पळयतले फुडें. पंचायतीन आनी आमी जे हांगा खेळगडे जे खेळटले तांच्यांनी तें सांबाळप आणि ते योग्य त्याची काळजी घेवप हे तितलेंच पंचायती बरोबर आमच्या खेळगड्या कडेनय आसा. कारण हो स्पिरीट जर तर आसलो की आमची वस्त जावं ती पब्लीक ती आमची वस्त आमी ती सांबाळुया असो जर तर हावेस बाळगून जर तर कार्य करीत जाल्यार निश्चितच ताचे ते चड वेळ टिकतले. आमचे कुडचडेचे आमदार निलेश बाब काब्राल व्हडा उमेदीन काम करतात आणि कुडचडे वाठारांत खुबशी कामां ताची चालीक लागिल्ली आसा ती आमकां सगळ्यांक दिसतात. उमेदीन ते मुखार वचत. आज म्हाका एक बरें दिसलें तांचे ताचे खातीर ताळयो जाय. ताणें आज गडबड करूं ना, कितें या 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 म्हणटा तशें म्हणूं ना ताणें. आज येवन सुशेगाद आसा. सुशेगाद म्हळ्यार ताजेर आनी कितें तरी चलता म्हणजे कामाक धडपड ही तांची आसा आणि त्या धडपडीनच ते वावर करतात. तुमचे मुखार आमचे कुडचडेचे आमदार निलेश बाब काब्राल आमकां विनंती करता की तांणी आपले विचार मांडचे. हॅलो, जमलेल्या सगळ्यांक देव बरी सांज आवडून. आयच्या इनॉग्रेशन ऑफ 2 क्रिकेट पीच आणि टॉयलेट ब्लॉक आमचे पंचायतीच्या ग्राउंडार जे झेडपी फंडर अंडर केल्ले इनॉग्रेशन सुवाळ्याक आमच्या वांगडा साऊथ गोवा डेप्युटी अध्यक्ष झेडपीचो सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय, तसेच गांवची सरपंच कविताबाई गांवस देसाय, आसोळडोचो सरपंच किस्तूत बाब फर्नांदीस, तसेच आमचे डेप्युटी सरपंच प्रबोध बाब गांवस देसाय, आमचे डेप्युटी सरपंच आसोळडाचे दिपश्रीबाई नायक, तसेच पंच सदस्य आमचे
ह्या वाठाराचे मिनाक्षीबाई तसेच आदले पंच आणि आताचे बीजेपी आदले अध्यक्ष मनोज बाब तसेच काउन्सिलर विश्वास बाब आमचे वांगडा पंच सदस्य आसोळड्याचे टोनी बाब तसेच आमचो काकुमेडेचो शेल्डेचो पंच मेंबर बबलू बाब तसेच आमचे निर्मलनगर पंच मेंबर मारियाबाई तसेच आमचे गाणीमठाचे दोन्ही पंच स्वादांजलीबाई तसेच चेतन बाब आणि मुखार आशिल्ले आमचे ह्या वाठाराचे सगळे आमचे मोगाळ भाव म्हणेंदो एक्स सरपंच संजय बाब सगळ्याची नावां घेयना फुडल्यान आलेले सगळे मानेस्त आणि आमचे पत्रकार भाव आणि भयणांदो चड काय उलयना सगळ्यो गोष्टी उलयल्या आणि हांव सदांच सांगता प्रमोदान म्हाका डायलॉग मारलो की सिद्धार्थ बाब बरें काम करता आणि कामां दिसता हांवें म्हाका अजूनय लक्षात सिद्धार्थ बाबूय सांगता की जेन्ना झडपी जाले तेन्ना आमी एक डिसायड केल्ले की ज्यो गोष्टी लोकांमध्ये आमी अर्पण करपाक जाय ते दिसपाक जाय आणि तेजे खातीर तेणे ह्यो गोष्टी 21 गोष्टी ते हेजेर नजरे फुडें ते आख्खे तिनूय पंचायतीन तेणे केल्ले आसा तशेंच उरलेले 10 गोष्टी तो आतां इनॉग्रेशनाचे आमच्या हातीन करतले तेन्ना हेय फुडें बऱ्यो गोष्टी जातल्यो तशें आज 26 जानेवारी जे पत्राक म्हणजे काकुमडे एक चिल्ड्रन पार्क जे ऍक्च्युअली बँक ऑफ इंडिया मेंटेन करताले पण अनफॉर्च्युनेटली त्यांनी सोडून दिले आणि सीएसआर म्हणटा त्यांनी काबार केलो हांव नको बँक चालू आसा सगळे चालू आहा पूण कशाक ते मेंटेन करनासतना दवरताले आमकां खबर ना पूण एनी आज तो बबलून सांगतरी आमी सांगतरी आज सिद्धार्थ बाबान रिनोव्हेशन केला तोय 26 तारखेर जातलो पण हांव कित्याक सांगता तुमकां की आज हे सगळे करता हांव आतां सरपंचाक सांगतालो की फाटीं पंचायतीच्या फाटल्यान आमचो अमय बाबा आणि मीनाक्षीन टॉयलेट ब्लॉक केला आणि त्याने अजूनही मेंटेन केला बरें काम करता तशेंच हेय आतां हे उरपाक जाय आणि करतरी भुरग्यांनी सांबाळून दवरपाक जाय नाल्यार केले आणि मागीर भुरग्यांनी ते सांबाळून आमचे म्हणून सांबाळपाक जाय नाल्यार खंयच्या खंय पावता सो आज ह्यो गोष्टी करता तेन्ना ह्यो क्रिकेट पीच आमचे मतदारसंघान हे कुचड्या मतदारसंघान जाल्ल्या तशेंच बाकीचे सीसीएमसीचे जातल्यो अशें करून फुडें वता तेन्ना एकूच लक्षात हाडपाक जाय की हे सगळी फेसिलिटी करता जे आमचे स्थानिक लोक हांगा पंच सदस्य सरपंच झेडपी हांव आसा आमदार हे तुमकां खातीर करता आणि तुम्ही आमचे कशे हे सांबाळून घेवपाक जाय ही विनंती करता आज सिद्धार्थ बाब गांव देसायन जे ह्यो मतदारसंघान जे झेडपी हे कामां केल्ली आसा हांव ताका शाबासकी दिता आनी मागता की उरलेली कामां जी आदल्यान एनावन्स केल्या ती बेगिना बेगीन जातली आज फुडें वयता तेन्ना ह्या वाठाराचे डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीकोनान आमी पळयता तेन्ना ह्या वाठारान खुबशे आमी कामां घेतल्या हातीन जावं ते अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्या आतां बाकीच्यो गोष्टी चालू आसा पण एक लक्षात हाडपाक जाय की मतदारसंघान डेव्हलपमेंट करता तेन्ना वयर सकयल जाता आतां आमचे प्रमोद बाबाचे वडान आतां एक ओपन स्पेस डेव्हलपमेंट काम चालू केल्लें आसा आमचे अमय बाबान सांगला की आरटीए मार्फत हांगा आमचे एक फुटसाल ग्राउंड करपाचो म्हाका अमयान आतां सांगला हांव तेकडे रिक्वेस्ट करतलो हांव चिन्मय म्हणटा तो एका सांगले आनी मंत्र्याकूय सांगतलो बेगीन करपाक कित्याक असली कामां जावपाक जाय आमी एमएलए डेव्हलपमेंट फंडाची आमी टेंडर केल्ली अजूनय वगड दिल्या थोड्यांक वगड दिवपाची कामां चालू करपाक पूण हे करता तेन्ना एकूच विशय की हे मतदारसंघान डेव्हलपमेंट जावपाक जाय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां मिटींग दवरलेली आसा की बाकीची कामां जी फुडें व्हरपाक जाय ती कंप्लीट करपाक जाय आमकां खबर आसा आमचो मारियाबाई आसा हांगा हँडलूम सेंटर खूब वर्सां पयलीं बंद पडलेलो आनी बंद पडटरी ताका रिवायव केलो आनी रिवायव करतरी कॉन्ट्रॅक्टरूय अपॉयंट केलो आनी 2.5 कोटीचें काम टेंडर केलें आनी कामूय तशें जालें पूण अनफॉर्च्युनेटली कोविडा टायमार 2019 तो कॉन्ट्रॅक्टराचे म्हणजे हो एक प्रोजेक्ट आनी आमचो ITI कडेन एक प्रोजेक्ट जो रिहेबिलिटेशन ऑफ गॅरेजीस आसा हे दोनूय प्रोजेक्ट ते कॉन्ट्रॅक्टरान घेतलेले पण अनफॉर्च्युनेटली तो कॉन्ट्रॅक्टर बँकरप्ट जालो आनी आज पासून ते कंप्लीट करपाक पावना पूण आतां रिटेंडर करून जो निर्मलानगर जो हँडलूम सेंटर हा रिटेंडर करपाक वर्क ऑर्डर दिवपाची आतां प्रकल्प चालू आसा आनी तो बेगिना बेगीन कंप्लीट जातलो अशे मतदारसंघात जे शेल्डे वाठारान खुबशी कामां आमी हातीन घेतलेली आसा ती फुडें वयतली आज आमचे पत्रकार भाव हांगा आसा आनी पत्रकार भाव वेगळे वेगळे माध्यमांतल्यान वेगळे वेगळे विशय आमचे मतदारसंघात कितें आसा ते बरे हाडटा आनी थोडे वयर सकयल जाता तेय हाडटा हांव ताका शाबासकी दिता अशें हाडले जाल्यार आमचे दोळे कितें आसा खंय आमकां सगळे कडेन पावना कित्याक आमदार जर एकूच पूण पत्रकाराक केन्ना केन्ना पेपराचेर न्यूज पेपर हाडटा बातम्यो हाडटा ओर आपणाचे हितू भितर हाडटा न्यूज चॅनल भितर हाडटा तें करेक्शन करपाचो प्रयत्न आमी करता आमी केन्ना नेगेटीव थॉट हाडना
पॉझिटिव्ह थॉट हाडटा. जशें सिद्धार्थान सांगला की पॉझिटिव्ह थॉट हाडून आमची कामां करपाक जाय, जे आमकां मे बी आमकां दिश्टी पडना, जे पंच सदस्यांक केन्ना लक्षांत हाडना. जशें आज हो हायमास लॅब आमीच इनॉग्रेट केल्लो आनी सिद्धार्थान पयर सांगतरी तो चलना म्हणून आमी मागीर कितें आतां सगळे हायमास आनी लायटी आहा त्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मेंटेन करपाक जाय. सो तेजे खातीर आमी गाडीय दिल्ली आसा. सो एक करता तेन्ना पयर मागीर सारकें करून घेतल्या. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी फुडें व्हरपाक जाय. आमचे सगळे दोळे हात पाय आसपाक जाय. आज अमय बाबान जेन्ना हे काम करता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर म्हूण केला वा पंच म्हूण केला म्हाका खबर ना, कित्याक अल्टिमेटली हे बरें काम दिसता. सो ताका लागून ह्यो गोश्टी जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आतां मापारी बाब म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून काम केला, पूण आमचे अमयान बरें लक्ष घालून तें काम केल्लें आसा. ताका शाबासकी दिता आनी एकूच मागता की उरलेली ह्या वाठाराची कामां खूब आसा उरलेली, ही बरे भशेन आमी फुडें व्हरया, लोकांक अर्पण करया आनी लोकां खातीर ज्यो कामां आमी करपाक जाय ही कामां फुडें व्हरपाचें. जशें आज हांवें सांगलां की अंगणवाडी सेंटर डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा अंडर आमी आतां 3 वखडी दिल्या. फुडल्या 1-2 म्हयन्या आनी 3 म्हणजे आमच्या मतदारसंघात 21 अंगणवाडी आहा, तितल्यो एक 7-8 अंगणवाडी ज्यो प्रायव्हेट इंटू आशिल्ल्यो, एक आयडेंटिफाय करपाचे अजूनय उरल्या. सो सगळ्याक आमी अंगणवाडी सेंटर जे आसा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा कडल्यान वर्क ऑर्डर 3 इश्यू केल्या. एस्टिमेट आनी 4 आतां टेंडर जातले. आता ते 2 महिन्यात सगळे अंगणवाडी जे आमचे मतदारसंघात आहा त्यो सगळ्यो अंगणवाडी इन गव्हर्नमेंट ऑफ जे प्रेमायसीस कोणे तरी अर्पण केल्या अशें लोकांनी दिल्ले एनओसी आहा तितून आमी कन्स्ट्रक्ट करून होलिस्टीक अंगणवाडी हांगा जातल्यो. सो खुबशीं कामां हांगा घेतलेली आसा आनी करता तेन्ना एकूच विशय आहा की कंप्लीट जावपा टायमार. आनी आमचे पत्रकार भाऊय आमचे पयर फाटी आमचे स्विमींग पुलाचो प्रोजेक्ट दाखयल्लो, तोय असोच बंद पडलेलो आसा आनी तोय आमी कंप्लीट करपाचे. पयर गोविंद बाब आमचे थंयसर CPL गेल्ले तेन्ना प्रॉमिस केला की बेगीन करतले. सो अशें करून हे संकल्पना जी ह्या मतदारसंघात आमी दवरलेली की खंय तरी डेव्हलपमेंट जावचो आनी डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना भुरग्यांक अर्पण करपाक जाय. जशें हांवें सांगलां हे सगळे फुडें जर व्हरपाक जाय जाल्यार सगळ्याचो साथ जाय पडटलो, सगळ्याचो आशिर्वाद जाय पडटलो. आज तर टायम घेना, परतून एकदां हांगा सिद्धार्थ बाबान बरी गोश्टी केल्ल्यो आसा, ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी जी संकल्पना तेणें हातीन घेतलेली आहा ती बेगीन पुराय कंप्लीट करपाचे भावने भितर तेणें कंप्लीट केल्ले आहा. आनी हें कंप्लीट करतना जे ताका इल्लेशे फंड मेवल्या ते बरे भशेन तेणें यूज केल्ले आसा, ताका शाबासकी दिता. तशेंच सगळे आमचे पंच सदस्य आनी ताका सपोर्ट केलो वेगळे विशयाचे. खंय खंय आमचे मतदारसंघात आमकां 2 पंचायत येता तेज्यो आनी एक दुसरे केपें मतदारसंघ येता, तिनूय पंचायतींनी बरें काम केलं. ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक जमलेल्याक थँक्यू म्हणटा आनी देव बरी गुड नायट अशें म्हणून